तांकां पुलीस फोर्स कमी पडटलो ही क्रांती हाडोवपाक ही वॉर्निंग म्हज्या कडल्यान. एक सगळ्यांक सांगपाक सोदता जशें की तुमी लायव्ह आसा सो जितले आमचे सपोर्टर्स जे आझाद मैदानाचेर बसलेले आसा बिकॉज हे पुलीस आमकां नांव दिल्या शिवाय सोडपाक सुद्दां आनी ते नांवाचो गैरवापर मागीर करपाचो आसा सो ताका सगळ्यांक सांगता की आमी नांव दिवचें ना आनी फूल डे आमी डिसायड केला की फूल डे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर प्रोटेस्ट करतले. सो जे लोक आमकां सपोर्ट करपाक येयल्लेले आसा पणजे तांकां सगळ्यांक हांव ह्यो उलो मारता की तेणी सगळ्यांनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर येवन हांगासर आमकां तेंको दिवपाचो सपोर्ट करपाचो. हो फूल डे प्रोटेस्ट आमी हांगा धरपाचो ठरयल्लो आसा बिकॉज ते आमकां आझाद मैदानाचेर ड्रॉप करपाक रेडी ना. सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जे आमचे जे आयकता म्हाका आतां ह्या टायमार तांच्यानी मोठ्या संख्येन ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर येवन आमकां हांगासर सपोर्ट करपाचो आनी आमी हांगासरूच फूल डे प्रोटेस्ट करपाचें चिंतलेलें आसा. तुम्ही पळोवंक शकतात आमी आसा ओल्ड गोवा पुलीस स्थानकाचेर ज्यो कारापूर सर्वंच्यो महिला आनी जे लोधा प्रोजेक्टाच्या विरोधात जे लोक आंदोलन करता आज 75वा दीस आज गोवा क्रांती दिन 18 जून म्हणून हांगा आयिल्ले आझाद मैदानाचेर तांकां पुलिसान बेकायदेशीर रित्या खंयच्याच पद्दतीचे सेक्शन आनी कितेंच नाशिल्लें ते लायनासतना तांकां गाडयेक बसोवन जबरदस्तीन ओडून हाडून जे वयोस्थ बायलो आसा तांकां हांगसर ओल्ड गोवा पुलीस स्थानकाचेर हाडलेले आसा. आज ॲडव्होकेट स्वप्नील सालेलकर हाणें आव्हान केल्लें आसा गोंयभरच्या लोकांक सगळे लोक जे कारापूरच्या सर्वंटच्या प्रोटेस्टाच्या समर्थन करतात आनी जे लोधा प्रोजेक्टाच्या विरोधाक जे लोक आसा तेणे गोंयभरचे लोक ह्या कारापूरच्या सर्वंटच्या लोकांनी हांगा येवचे आनी तेंच्या दीसभर हांगा प्रोटेस्ट आसा ताका समर्थन करचें म्हणलां.